नमस्कार. आकाशवाणी पणजे केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्त्रिगधरा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां नवी दिल्लींत न्यूझीलंडाचे समकक्ष क्रिस्टोफर लक्सन हांचे वांगडा रायसिना संवाद 2025 उक्तावण करतले. फाल्यां सावन 19 मार्च मेरेन रायसिना संवादाची 10वी आवृत्ती चलतली. रायसिना संवाद ही जागतीक समाजामुखार आशिल्ल्या प्रश्नांचेर उपाय काडपी भारताची भूराजनिती आनी भू अर्थशास्त्राविशींची मुखेल परिशद. दर वर्सा राजकारण, वेवसाय, माध्यमां आनी नागरी समाजांतले फुडारी नवी दिल्लींत एकठांय येवन जगाचे स्थितीविशीं भासाभास करतात आनी समकालीन विशयांतल्यान विस्तृत गजालींचेर सहकार्याच्यो संदी सोदून काडटात. परराष्ट्र मंत्रालयाच्या भागीदारीत ऑब्झर्वर रिसर्च फावंडेशन हे परिशदेची येजमानकी चलयतले. लंडन यूकेच्या सेंट्रल बँकिंगा कडल्यान डिजिटल ट्रान्सफॉर्मेशन अवॉर्ड 2025 खातीर वेंचून आयिल्ले बद्दल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भारतीय रिझर्व्ह बँकेची तोखणाय केल्या. हें शासन नवनिर्माण आनी कार्यक्षमतायेचेर भर दिता म्हणपाचें ही कामगिरी दाखोवन दिता. डिजिटल इनोव्हेशन भारताची अर्थीक प्रणाली घटमूट करता अशें श्री मोदी हांणी सोशल मिडियाचेर केल्ल्या एका पोस्टांत म्हळां. केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स आनी आयटी मंत्री अश्विन वैष्णव हांणी तामिळनाडूंत 2 मुखेल इलेक्ट्रॉनिक्स उत्पादन क्लस्टर तयार करपाची घोशणा केल्या. 1112 कोटी रुपयांची गुंतवणूक आशिल्ले हे क्लस्टर पिल्लईपक्कम आनी मनाल्लूर हांगा स्थापन करतले. जागतीक इलेक्ट्रॉनिक्स प्रणाली डिझायन आनी उत्पादन क्षेत्रांत भारताची सुवात घटमूट करपा खातीर हे उपक्रम म्हत्वाचे थारतले अशें केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स आनी आयटी मंत्री अश्विन वैष्णव हांणी म्हळां. काल चेन्नईत झेटवर्क इलेक्ट्रॉनिक्साच्या नव्या उत्पादन सुविधेच्या उक्तावण सुवाळ्या वेळार तांणी ही घोशणा केली. 15 एकराचेर पातळिल्ली ही सुविधा तमिळनाडूच्या इलेक्ट्रॉनिक्स उत्पादन उद्देगाक चालना दिवपाक आनी 500 अब्ज ESDM बाजारपेठ मेळोवपाच्या भारताच्या म्हत्वाकांक्षेक आदार दितली अशें वैष्णव हांणी म्हळां. इलेक्ट्रॉनिक्स उत्पादनाचे मुखेल केंद्र म्हूण तामिळनाडू कशे तरेन उदयाक आयला, वाडिल्ल्या सरकारी आदाराक लागून आनी सरकारान रेल्वे अर्थसंकल्पांत 6,000 कोटी परस चड वांटो दवरिल्ल्या कारणान कशे तरेन फायदो जाला हाचेरूय केंद्रीय मंत्र्यांनी भर दिलो. भारतांतलें इलेक्ट्रॉनिक्स उत्पादन क्षेत्र नेटान वाडत आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या दृश्टिकोनाक लागून आमी भारताक जागतीक उत्पादन केंद्र म्हूण स्थापन करपाक शकले अशें श्री वैष्णव हांणी म्हळां. 2028 मेरेन जर्मनीक फाटीं उडोवन भारत संवसारांतली तिसरी व्हड अर्थवेवस्था थारतली अशें संवसारीक अर्थीक सेवा कंपनी मॉर्गन स्टेनलीच्या अहवालांत म्हळां. वर्स 2023 $3.5 ट्रिलियन मोलाची भारतीय अर्थवेवस्था 2024 मेरेन $4.7 ट्रिलियन मेरेन वाडटली असो अदमास ह्या अहवालांत उक्तायला. वर्स 2028 मेरेन भारत जर्मनीक फाटीं उडयतलो आनी भारताची अर्थवेवस्था $5.7 ट्रिलियन मेरेन वाडटली. भारत संवसारांतली सगळ्यांत चड मागणी आशिल्ली बाजारपेठ म्हूण उदयाक आयल्या. स्थिर अर्थीक धोरण आनी सुदारीत मुळाव्या साधन सुविधांक लागून भारताक ही सुलभताय मेळ्ळ्या अशें मॉर्गन स्टेनली अहवालांत म्हळां. मॉर्गन स्टेनलीच्या अहवाला प्रमाण भारताची संवसारीक अर्थीक क्रमवारी खूब सुदारल्या. 1990 12व्या व्हड अर्थवेवस्थेंतल्यान 2000 वर्सा 13व्या क्रमांकाचेर पाविल्ली आनी उपरांत 2020 वर्सा 9व्या क्रमांकाचेर आनी 2023 ती 5व्या क्रमांकाचेर पावल्या. संवसारीक GDPत भारताचें योगदान 2029 मेरेन 3.5% वयल्यान 4.5% मेरेन वाडपाची अपेक्षा आसा. फुडल्या दशकांत भारताक संवसारीक उत्पादनांत वांटो मेळपाची शक्यताय आसा. एक कार्यक्षम लोकशाय, स्थिरताय प्रभावीत धोरण, बरी मुळावी बांदावळ, वाडटो उद्देजक वर्ग अशा घटमूट मुळाव्या घटकांक लागून हें शक्य जालां अशें संवसारीक अर्थीक सेवा कंपनी मॉर्गन स्टेनलीच्या अहवालांत म्हळां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ताबो घेवन मेक इन इंडिया आनी डिजिटल इंडिया सारकिल्ले उपक्रम सुरू केल्ल्या कारणान उद्देगीक नवनिर्माणेचें ल्हार फांकलें. गांवांत उत्पादन केंद्रां आनी शारांत अर्थीक केंद्रां सुरू जालीं म्हूण हें शक्य जालें अशें भाजपान एका सोशल मिडिया पोस्टांत म्हळां. देशभरांत आयज राष्ट्रीय लसीकरण दीस मनयतात. इम्युनायझेशनाची जाणीव करून दिवपा खातीर दर वर्सा 16 मार्चाक हो दीस मनयतात. दर एका भुरग्याची जतनाय घेवपाची मोख हाडपा खातीर लसीकरण म्हत्वाचें आसा अशें भलायकी मंत्रालयान सोशल मिडियाचेर केल्ल्या एका पोस्टांत म्हळां.
मंत्रालय, राज्य सरकार आणि फ्रंटलाईन भलायकी कर्मचाऱ्यां वांगडा भुरग्यांची रोगप्रतिकार शक्त वाडोवपाक कटिबद्ध आसा अशें तातूंत म्हळां. वर्स 2014त लसीकरण वाडोवपा खातीर मिशन इंद्रधनुष्य सुरू केल्लें. भुरग्यांच्या मरणाचो आंकडो उणो करपा खातीर आनी लसीकरणाची प्रक्रिया नेटान चालीक लावपा खातीर हो उपक्रम सुरू केल्लो. 2 वर्सां सकयल्या भुरग्यांक आनी गुरवार बायलांक उपलब्ध आशिल्ल्यो सगळ्यो लसी दिवन तांची रोगप्रतिकार शक्त वाडप हो मिशन इंद्रधनुष्याचो हेत आसा अशें भलायकी मंत्रालयान म्हळां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.